भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी निमान मोरये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे ते जाऊ. निमान मोरये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. निमान मोरये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भगवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थया ये सुम्या भडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या ताच्या कष्टा आणि कुसा वरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावाशी तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणानी वोत म्हूण आम्ही मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या भडव्या मुच्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिलाय तुझे तबेन मुची मोत उसवाडाय म्हाका राख सांभाळ सले आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी खुशी सर्गा जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां बगोस आणि आमकां ताणलें पडोव दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. क्रिस्तांत मोगाच्यानो आयज तार म्हणलो एक दीस एक भाग्यवंत दीस कित्याक त्या दिसा जेजू जीवन जाल्लो आनी वो एक दीस सगळ्या संवसारांत खंयच्याय गांवांत गेले जाल्यार आसरतात. खास करून आमी क्रिस्तांव लोक हो दीस आसरता कित्याक ह्या दीस जेजू जीवन जाल्लो. आनी मोगाच्यानो खंयच्या दिसाय आमकां खंयचेंय काम आसा जाल्यार ते आयतारा दिसा आमी ते करना. खास करून इस्रायलांत तांकां सोनवाराचो दीस साबत दीस आमी पयलें साबत दीस पासरताले हांव उपरांत जेजू जीवन जाल्लो दीस आमकां चड महत्वाचो जाल्लो देखून आयतारा दीस एक फेस्ताचो दीस म्हण आमी आचरता आनी त्या दीस खंयचें कठीण काम आनी करना. जाय ताच्या उपरांत गरजे पासून आमकां जाय काम करूंक पडटा जाल्यार खंयचें आमकां चुकोवन जाता काम तें आमी ते दीस करना. देखून हो दीस जावन आसा एक संभ्रमाचो
देवाक होगळचो जो दीस जावन आसा देखून आमी आतां किर्तन 136 साम 136 सकडी सांगात मेळून उसारुया. हालेलुया सर्वेस्पराक अर्गा दिवया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. देवाच्या देवाक अर्गा दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. धन्याच्या धन्याक अर्गा दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. एकलोच तो असह्य करता कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. जाणवायेन ताणें मळब रचलें कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. उदकाचेर ताणें पृथ्वी स्थापीत केली कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. व्हड दिवे ताणें रचले कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. दीस चलूंक सुर्यो कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. रात चलूंक चंद्र आनी नखेत्रां कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. इजिप्ताच्या मलगड्या पुतां ताणें जिवशी मारले कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. इस्रायेलाक तांचे मदलो ताणें भायर काडलो कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. बळवंत हातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. तांबडो दर्यो ताणें दोशी केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. ताचे मदल्यान इस्रायेलाक ताणें उतरायलो कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. ताणें फाराव्याक ताच्या सैना सवे उडयलो कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. आपले पर्चेक अरण्यांतल्यान ताणें चलोवन व्हेली कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. व्हड रायांचो ताणें संवार केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. बलिश्ट रायांक ताणें जिवशी मारली कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. अमोरेतांच्या रायान सिहोनाक कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. बाशानाच्या राया ओगाक कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. तांचो देश ताणें जायज करून दिलो कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. आपल्या सेवका इस्रायेलाक दायज करून तो दिलो कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उडास केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. आमच्या दुस्मनांच्या हातांतली आमकां सोडयली कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. सगळ्या प्राण्यांक तो पोसता कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. सर्गीच्या देवाक अर्गा दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक धकता. मोगाच्यानो खरें जेजू आमच्या सांगात आसतना आमकां कसलेंय बेना आमी धैर्य घेवंक जाय कित्याक तो आमचो रक्षक. आतां आमी गायनांत भाग घेवया. रक्षक जेजू तू आमचो रक्षक, तू आमचो गवळी, तू आमकां आदार दिताय. तुजे विणे आमकां कोणीच ना. रात आनी दीस तू आमच्या सांगात आसाय. जेजू तू सांगात आसतना आमकां कसलेंच बेना. तू आसतना आमकां धैर्य येता. तू आसतना आमकां शांती समाधान मेळटा. जेजू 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 तू आमचो राय, तू रायाचो राय. सगळो संवसार तुका वर्णिता. सगळो संवसार तुज्या मुखार दिंबीर आराधन करता. जेजू तू आमच्या सांगाता ये. जेजू आमच्या कश्टांत तू आमच्या सांगाता राव. आमकां दुबाव आसतना तू आमच्या सांगाता ये. आमच्या काळजा भितर तू रीग. आमचे
काळीज म्हळ्यार एक बोटी भाशेन त्या बोटीर सोडून तूं ये आनी ते वादळाक तूं रावय. वय जेजू तूं आसतना आमकां कसलेंच बेना रात आनी दीस तूं आमच्या सांगात आसाय. वय जेजू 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 आमच्या सांगाता राव. केजीत आमचे तानू पयस सर नाका आनी तुजे तावन आमकां पयस रावंक दिनाका. मोगाळ माये जेजू सरची रावूंक आमकां कुम कर, आमकां कुरपा दी. जेजू मुखार येवंक ताच्या मुखार दिमी घालून आराधन करूंक आमकां कुरपा दी. जेजू तूं आमकां सदांच जाय, दीस आनी रात आमकां तूं जाय. आमच्या कश्टांनी तूं आमकां जाय, आमकां आदार दिवंक तूं जाय. मोगाळा जेजू राव आमच्या सांगाता. आमकां समाधान हाडणे तें समाधान फक्त तूंच दिवंक शकताय. संवसारांत तें समाधान आमकां मेळना. असलें समाधान तूं आमकां दी जेजू. वय जेजू तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडन आमची मोठी उजवाड कर. आमच्या काळजांत मोग धाड. आमची सगळी कूड नितळ कर. आमकां सगळंच बागेवण कर. तुज्या काळजा सारकें आमचें काळीज करूंक आमकां कृपा दी. आमकां भलायकी दी. आमच्या काळजाक भलायकी दी. आमच्या मोतीक भलायकी दी. आमच्या आत्म्याक भलायकी दी. हें दिवंक तूं शकताय जेजू. तुज्या वयर कोणूच ना. सगळो अधिकार तुका दिला जेजू. त्या अधिकारान आमकां बरें कर, आमकां गूण कर. आमचे थंय राव, सदांच वस्ती कर. तुका होगाट दिवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. रक्षक जेजू तुका आपयतसा. तुका तू आपयतसा. देव आमच्या सांगत आसतना कोणूच आमच्या विरोध सांग शकना. देव आसतना आमकां एक सखत मेळटा, घटाय मेळटा, बळ मेळटा, धैर्य मेळटा, भियोवची गरज ना. आतां आमी जॉब अध्याय 42:2 जॉब चॅप्टर 42:2 सकडी सांगता म्हणया. तू सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशांच्या दारांची फूट करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत देवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना छेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ. क्रिस्तांत मोगाच्यान नायगरा फॉल्स म्हणलो जागो तो संवसारांत थंय सावन उदक पडटाना तितली गुंडाई दुसऱ्या खंयच ना. हाचे एक कूस अमेरिकांत आसा आनी दुसरी कूस कॅनडांत आसा. आनी वयल्यान सकयल उदक पडटाना तें अंतर मोगाच्यान
40 मीटर म्हळ्यार साधारण एक 12 मळयेच्या बिल्डिंगा तितल्या उबार आसा. आनी असल्या जाग्यार जून 15 तारीखेक 2012 विशयांत 15 जून 2012 निक वॉलेंडा म्हणल्या एकल्यान 2 इंचाच्या वायरांत इस्लान धांवन तिस्तान गेलो. ताच्या वयर चडटाना फक्त ताच्या कांदार एक वासो आसुल्लो ते एक बॅलन्साक. उपरांत थंयसर उदकाच्या फोर्साक वारें वळटालें. तशेंच त्या उदकांत धांवन दुवर येतलो ताच्या तोंडाक मारतलो. तरीकी तो ताची दिश्ट आसली त्या वायरा वयर. एकच मेटाचेर ताचेर दिश्ट आसली. 1 स्टेप एट ए टायम. उपरांत तो तिस्तान वताना ताणें एक रेकॉर्ड जोडलो, गिनेस बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड. जशें निक वॉलेंडा त्या वायराच्या वयर सोडलो उपरांत इंटरव्यूअर म्हणालो तो, म्हजी दिश्ट फकत एका मेटाचेर आसली आनी हांवें मागणें सुकोवंक ना. सदां कंटिन्युअस तो मागणें करीत आसुल्लो. मातेव अध्याय 14 ओळ 22 जावन 33. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्सेस 22 to 33. रातच्या काळार इस्रायलांत आमच्या भशेन 1 वर 2 वर तशें नासलें. तांचें अशें आसलें, पयलो वर म्हळ्यार तांकां 6 जावन 9 म्हणसर, दुसरो घंटो म्हणटाना 9 जावन 12, तिसरो म्हणटाना 12 जावन 3 आनी चवथो म्हणटाना 3 जावन 6. अशें चवथ्या वेळार म्हळ्यार सुमार 3 वरांचेर काळोखाच्या वेळार जेजू उदका वयल्यान चलोवन आयलो. आनी ते पळोवन ते आपोस्तल भियेले. पूण तांकां ताणें धैर्य दिवन सांगलें, भियेनाकात, हांव सुतो म्हणून. किर्तन 70 आनी 7 ओळ 19. साम 77 वर्स 19. दर्यांतल्यान आसलो तुजो मारोग. दर्यांतल्यान आसलो तुजो मारोग. उदकाच्या राशींतल्यान आसली तुजी वाट, तरी तुजी पावलां दिसली नात. इनविजिबल म्हळ्यार तो चलताना, देव चलताना ताच्या मार्गांतल्यान कोणाक दिश्टी पडना. जॉब अध्याय 9 ओळ 8. जॉब चॅप्टर 9 वर्स 8. तो एकलो मात्र आकाश मंडळ विस्तारता आनी दर्याची उंच लारां मस्तिता. वय ताका अधिकार आसा, देवाक मात्र तो अधिकार आसा. ताका खंयची ताका आज्ञा दिव्यत, खंयच्यानय ताका वश्यत, कोण्या कडेन विचारचें म्हणना. तशेंच मोगाच्यानो एफेसियन्स चॅप्टर 1 अध्याय 1 ओळ 22. एफेसियन्स चॅप्टर 1 वर्स 22. सर्व वस्तू ताच्या पांयांतळा घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेच्या मस्ताक नेमला. म्हळ्यार ही इज द हेड ऑफ द चर्च. जेजून ही ताची पवित्र सभा स्थापन करतना ह्या संवसारांत अधिकार पेद्रूक दिल्लो जाल्यार ताचो नेमाक जावन आसा जेजू. ताच्या वयर कोणी ना. सर अधिकार ताका दिला. तशेंच किर्तन अध्याय 8 ओळ 6. साम 8 वर्स 6. तुज्या हाताच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय. सर वस्तू ताच्या पांयांतळा घालाय. देखून मोगाच्यानो जेजू उदका वयल्यान चलोवंक शकलो, कित्याक सर अधिकार ताच्या सर वस्तू ताच्या पांयांतळा घाल्यात. आनी जेजू तांकां सांगता, माथेव अध्याय 28 ओळ 18. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18. जेजू लागीं येवन तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या, सगळो अधिकार दिला. देखून जेजून आमकां कितें सांगलां जाल्यार तें आमी पाळूंक जाय, कित्याक सर अधिकार ताका दिला. वय मोगाच्यान आमी बरें करून चिंतून पळयलें जाल्यार
जेजून दोन उदकाचे दोन वाट करून ताचे दोन विंगड करून ताचे वाट करून तो चलो ना पोरना तस्तामेन आयकता हांव देवान उदक दोन कुशीन करून वाट करून इस्रायलच्या परजा चलोवंक दिलें तशें जेजून वाट करूं ना ह्या उदकांतल्यान चलोव ना उदका वयल्यान चल्लो म्हळ्यार इतलें वारें वादळ आयलें जाल्यार ताच्या वयल्यान तो चल्लो म्हळ्यार खंयचेय कश्ट अनवरां ताच्या मुखार कांयच न्ही ताच्या पांयाच्या सकल म्हणून मोगाच्यान आमच्या जिडियंत कसलीय अनवर आयलें जाल्यार कसलेंय वारें वादळ आयलें जाल्यार ताच्या वयल्यान जेजू चलो नवता देखून आमचे कश्ट ताचे सांगात ताच्या मुखार हाडले जाल्यार खंडीत जावन ताका तो ते अनवरां निवडता आनी आमकां चलोवंक तो सहाय करता तो आसतना आमी कांयच भियेचें म्हणना कित्याक आमचे अनवरां कश्ट पुरो तो ताच्या वयर घेता आनी त्या पांयां ताळो तो करता आमकां केदाळे अनवरां येताना मोगाच्यान आमकां आमच्या तांकी वर्ती आमकां अनवरां केदाळे येनात कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 10 ओळ 13 फर्स्ट लेटर ऑफ कोरिंथियन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना आनी की येवची ना देव विश्वासी तो आमकां तांकी व्हरती ताळणी येवंक सोडिचो ना ताळणी आयिल्ल्या वेळार चिंतीन या मोगाच्यान ताळणी आयिल्ल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी तीर रावंक तो गटाय दितालो वय मोगाच्यान खंयची ताळणी आयलें जाल्यार देव आमकां सोडिचो ना देव आमकां बिलकूल सोडिचो ना तिचेर ताळणे वयर जैत व्हरूंक उपाय म्हळ्यार एक वाट आनी त्या घडये तीर रावंक तो गटाय दितालो देखून खंयची ताळणी आयल्या वेळार आमी भियेचें म्हणना हर एक ताळणी जेजूच्या पांयांत ताळा देखून मुखल्या दिसांनी जर ताका आमकां ताळणी आयलें जाल्यार धांवचें म्हणना ताळणी जावन धांवचें म्हणना ताका जैत व्हरूंक आमकां देव गटाय दिता देखून ती ताळणी जेजू सांगता आमी जैत घेवया आनी बरें जिवन जिवंक देवाची कृपा आमी मागुया आमेन. आमचे कितें कश्ट आसा जाल्यार मोगाच्यान ह्याच घडये आमी जेजूच्या पांयां तळा हाडया आमचे सर कश्ट जेजूच्या पांयां तळा आमचे सर अनवरां जेजूच्या पांयां तळा मोतीचे वायट चिंतना जेजूच्या पांयां तळा मोतीच्यो वायट करण्यो जेजूच्या पांयां तळा काळजांचे कश्ट जेजूच्या पांयां तळा दुसऱ्यांचो द्वेष जेजूच्या पांयां तळा आमचो गर्व जेजूच्या पांयां तळा आमचो मोसर जेजूच्या पांयां तळा आमचे हगे जेजूच्या पांयां तळा आमची पिडा जेजूच्या पांयां आनी तळा आमकां सांगूंक जायना ते सगळे आमच्या मतीन आसता त्यो गरजो जेजूच्या पांयां तळा हर एक घडयेचे आमचे ते आमचे अनवरां जेजूच्या पांयां तळा आमच्या कुडींतल्यो असल्यो गरजो जेजूच्या पांयां तळा मोतीच्यो गरजो जेजूच्या पांयां तळा आमकां जाय जाल्ली भलायकी जेजूच्या पांयां तळा पिडा येताना उलो मारची सकत जेजूच्या पांयां तळा पातकांच्या घडये जेजूच्या पांयां तळा हे आमी सगळ जेजूच्या नांवान मागुया आमेन. हालेलुया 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 स्तुती तुका जेसू आराधना तुका जेसू वंदन तुका जेसू वाखाणी तुका जेसू धन्यवाद तुका जेसू हालेलुया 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 बच्चा पवित्रत्या Devo
पवित्रत्म्या आमचेर देवोने देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोने नितळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर, कृपेन भर देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देवोने देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देवोने. हालेलुया, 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 प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स यापरी आसात. विशेष 3 दिसाचे त्रिदुमाचे मागणे सकाळीच्या वेळार 5:30 वरां आमी दवरतल्या. सोमार, मंगळार आणि बुधवार विशय जावन आसा तांचे दोळे उक्ते जाले. 3 दीस सकाळीच्या मागणेच्या वेळा ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतल्या. जण एकली भाव भयणी सकाळीच्या मागणेन भाग घेया. सोम्याची दैविक सकत आणि कृपा अनुभव करूया. तसेच दोनपराच्या वेळारी विशेष त्रिदुमाचे आराधन असतले. 3 दीस विशेष आराधन असतले. विषय जावन आसा मनशाक ते असाध्य पण देवाक सर संगती साध्य. या विशयाचेर आमी नियाळ करतल्या. वेळ जावन आसा 2:45 तावन 7 वरां पर्यंत. जण एकली भाव भयणी या आराधनेन भाग घेवया. 3 दिसाच्या विशेष आराधनेन सोम्याची दैविक सकत आणि कृपा अनुभव करूया. या दोनपराच्या आराधनेच्या वेळा आमी हरी विंगड गरजा खातीर आमी मागतल्या. पयलो दीस सगळ्या कुटुंबादारा खातीर आमी मागतल्या. दुसरो दीस ट्यूसडेच्या दिसा जॉबलेस काम नासतना विजाच्या समस्येंत आसल्या आणि सर कश्टांत असल्या भाव भयण्यां खातीर आमी मागतल्या. आणि तिसरो दीस बुधवाराच्या दिसा सगळ्या भुरग्यां खातीर आणि सगळ्या तरणाट्यां खातीर आमी मागतल्या. तशेंच आमी अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणेच शनिवाराच्या दिसा 15 ऑगस्ट ज्ञान आश्रम हांगासर सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत एका दिसाचे विशेष रितीर आसतले. जण एकली भाव भयणी ह्या रितीरेन भाग घेवया. सोम्याची दैविक सकत आणि कृपा अनुभव करूया. तशेंच 21, 22, 23 ऑगस्ट 3 दीस विशेष कन्व्हेन्शन आसतले. जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली हांगासर हे एक डायसीस कोंकणी कन्व्हेन्शन आसतले. जण एकली भाव भयणी या कन्व्हेन्शनात आमी भाग घेवया. वेळ जावन आसा सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश आणि एंटायर टीम तशेंच याजक बिस्प हजार आसतले. दिल्लींत आसलेल्या जण एकल्या भाव भयण्यांक एक विशेष आपणे जावन आसा. ट्रान्सलेशन इंग्लिशांत आमी दवरतल्या. आणि आमी जण एकली सक्कड या दिसाच्या कन्व्हेन्शना खातीर विशेष रितीन मागची गरज आसा. तशेंच 28 ऑगस्ट तावन 30 ऑगस्ट पर्यंत विशेष विनालयाचे रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. या रेसिडेन्शियल रिट्रीटान 3 दीस विशेष सोम्या सांगात आमी खर्च करूया. सोम्याची दैविक सकत आणि कृपा आमी अनुभव करूया. कोणाक या रेसिडेन्शियल रिट्रीटांत भाग घेवंक आसा जाल्यार तुमची नावां या नंबराचेर तुम्ही दाखल करियेत. या सर मांडोवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तेच्या दुवेच्या जिवितान जाल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती अशें म्हणटा, म्हज्या दुवेक डिलिव्हरीच्या टायमान मस्त ब्लिडींग जावन आसलें. 8 बॉटलावरती रगत तांणी काडिल्लें.
तेन्ना हांव मस्त भियेल्ली आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताच्या भलायकी खातीर पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजें धूव सदांच रिपीट करनासतालें. नेक्स्ट डेत ताजें ब्लिडींग मस्त उणें जालें आनी ताजें डिलिव्हरी नॉर्मल जावन आयली. इतलो व्हडलो आजाप केल्ल्या धन्य जेसूक हांव काळज जातावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव ताच्या जिवितांत जाल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा ताजे इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स भायर पडुल्ले आनी ते डॉक्युमेंट्स ताज्या कामाच्या व्हेरिफिकेशनाक मस्त इम्पॉर्टंट जावन आसले. ताजे आवय बापूय मस्त खंतीन बुडुल्लीं. तेन्ना ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांकां दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आयजाया 45 वर्स 2 and 3, साम 46 वर्स 1, जेरेमिया 30 वर्स 17 ती दीस आनी रात कळनासतना रिपीट करनासली. सेकंड डे सकाळीं जातात आसतना तांकां तें डॉक्युमेंट पाटी मेळ्ळें. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्य जेसूक ती आनी ताजें कुटुंब काळज जातावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या जिवितांत जाल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा म्हाका मस्त पाठ दूख आसलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच दीस आनी रात कळनासतना रिपीट करनासली. म्हाका आतां मस्त दूख उणें जालां. म्हजें दुसरें टेस्टमनी जावन आसा. म्हाका घरा मस्त बक्साचे प्रॉब्लेम जावन आसले. हांवें पेस्ट कंट्रोलाक फोन केल्लें आनी 1 हप्ते भितर उणें जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करनासली. आतां मस्त उणें जाल्यात. म्हजें तिसरें टेस्टमनी जावन आसा. म्हाका 10 म्हयन्यांतावन मस्त कोंकली आसली आनी कोंकली उणें जावचे खातीर हांवें पेटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच दीस आनी रात रिपीट करनासली. तितलेंच नासतना दनपाराच्या आराधनेंत हांव भक्तेन भाग घेवन आसली. आतां म्हजे तिनूय टेस्टमनी बरे तरेन जाल्यात. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्य जेजूक हांव काळज जातावन अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिच्या घोवाच्या आनी आवयच्या जिवितांत जाल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा म्हज्या घोवाक काम नासलें आनी म्हज्या आवयचें भलायकी मस्त पाड आसली. तेन्ना तांकां दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच दीस आनी रात कळनासतना उसारनासली. आतां म्हज्या घोवाक एक बरें काम फावो जालां आनी तितलेंच नासतना म्हज्या आवयकी बरें भलायकी लाभला. इतल्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या धन्य जेजूक हांव काळज जातावन अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू.